हॅलो, माझे नाव आर्थुरो डिसुजा आणि हांव चेअरपर्सन ऑफ Santa Cruz Biodiversity Management Committee and also chairman of the Bondwall Lake Management Committee. आता जाला ते भाशेन आमी आयकलां ते भाशेन ही मिटींग पळय थारायलेली गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी ती आयज थारायलेली एक्चुली आनी सांजचें आमकां आतां सडनली कळोन येयलां की ते मिटींग तेणी पोस्टपोन केल्या म्हणून. आतां तुमी पोस्टपोन कित्याक करता? तुमी हे मिटिंगा पळय हेचे पळय तुमी डिसायड केलां 7 days in advance. तुमकां खबर नासलेलें कितें मिटींग तुमचें कितें येवपाचें आसा तें आमकां कांय खबर ना. पूण आमकां दिसता कितें एक कितें आमच्या कानान कितें तेल घालूंक सोदता कशें दिसता म्हाका. हें आतां कितें तुमचें कितें चल्लां काय म्हणटा हांव बिल्डराचें आनी तुमचें कितें. आमी आयकलां ते भाशेन आतां TCPन नोटिफिकेशन काडलां की तुमी काम बंद करचें म्हणून. कोणाक ते कोण पळय तो कन्स्ट्रक्शन करता पळय थिंगासर 150 meters अवे फ्रॉम बोंडवल लेक. तर तुमी ताका कितें टायम दिता? आतां आमचे पंचायतीनी ताका स्टॉप वर्क काडला म्हणजे तो कितें रावतलो, तुमचें मिटींग जातलें आनी मागीर आपूण डिसायड करतलो आनी कितें. तो कोर्टान तर गेलो जाल्यार ताका इमिजिएटली ताका स्टे मेळटली आनी तें काम स्टार्ट जातलें. अशें तुमी करूंक सोदता? म्हाका अशें दिसता. कितें दुसरें म्हटल्यार CM तर डिसिजन घेता बिफोर द ऑथॉरिटी मिटींग आनी युनिटी मॉल स्क्रॅप करता आनी प्रशासन स्क्रॅप करता जाल्यार हिंगा ताका डिसिजन घेवपाक कितें कोण ताका आडको हाडटा? हे डिसिजन तुमी तर विदाउट टेकिंग कन्सल्टेशन ऑफ दी स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी. प्रदीप आमचो सर आहा पळय तो वेटलँड ऑथॉरिटी तो सांगता नो डिसिजन कॅनॉट बी टेकन बाय अस 1 and 2, इट हॅज टू बी टेकन बाय ऑथॉरिटी. Now, if the CM is taking the decision, being the chairman of the wetland authority, the CM is taking a decision, then why doesn't he take the decision immediately? Now, you also have, आमी लोकांक सांगूंक सोदता की आमी आतां जेन्ना आमचे हायकोर्ट मॅटर डिस्पोज जालो आनी आमकां हायकोर्टान सांगलें की यू मेक अ रेप्रेझेंटेशन टू द स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी. सो आमी रोखडेंच इन ऑगस्ट 2025 हे आमी रेप्रेझेंटेशन दिलें. आता 5 महिने झाले स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी इज नॉट टेकिंग अ डिसिजन. डिसिजन इज ऑन बेस्ड ऑन फॅक्ट्स. आम्ही पळय फॅक्ट्स दिलेले आसा. द फॅक्च्युअल सिच्युएशन इज दॅट दी बाउंड्री मार्किंग ऑफ द बोंडवल लेक इज कंप्लीटली रॉंग. इट इज not as per what was considered in the rules and regulations as on the water table level. The highest water table level has to be considered. They have highest water table level considered Corona. They have taken only the base of the lake. So if it is definitely therefore wrong, and even for the TCP minister to say that 150 meters from that तो सुटलो. तर तुमी कितें तुमी प्लॅन केला TCPचे आनी CMचे कितें तरी चलता कितें तें आमकां खंय खबर ना. पूण तुमी मातशें आमचें डिसिजन घेवचें ताबडतोब घेवचें आनी डोंट एलोंगेट द मॅटर. आयज आमचें मिटींग आतां आयकलें ते भाशेन मिटींग पोस्टपोन केल्या. हांवें ताबडतोब आमचे MLA रुदोल्फ फेर्नांडीसाक फोन केलो कित्याक हांवें तेन्नाच तेजें बायट आयकलेली की तेणें मिटींग थारायल्या म्हणून CM कडेन ऑन आयज. पण तेन्ना हांवें फोन केलो तो ताका खबर नासलें. हांवें म्हणलें ना मिटींग कॅन्सल केलें. तो म्हणून कितें कसलें तरी डिसिजन कितें इमिजिएट कितें सोल्युशन कितें काडपाक जाय आसलें विथ द गव्हर्मेंट ताका लागून तेणी तें मिटींग पोस्टपोन केलें. आमकां मातशें तुमी एक खोटी आश्वासनां दिनाका. आमचे कडेन तें आयकूंक जावचें ना. लोक आमकां डायरेक्टली प्रेशर करता आमकां विचारता कितें जालां तुमचें आनी आमी पॉलिटिकल इश्यूज डिस्कस करिना. आमी डिस्कस करता बोंडवलाचे इश्यू विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अस. Because once the bondwall gets destroyed, it is over, finished, over and out. मागीर आनी कांय करपाचें ना. तर हांव सांगूंक सोदता CM बाब तूं मातशें डिसिजन घे आनी आमचे नोडल ऑफिसराक सर प्रदीप सरमुकादम प्लीज लिसन टू आवर वॉयस. It has to be decided as soon as possible.
don't give us some lame excuses here and there. We are not, because we analyze, we are trying to analyze, we sit down, we analyze what and how things are moving, in what direction it is moving. And today's cancellation of the meeting is not proper, because you have taken 7 days तुम्ही ॲडव्हान्स तुम्ही नोटिफिकेशन काढून तुम्ही ते मिटींग थारयलेले आसा. सो सडनली ते मिटींग हें करपाक म्हणजे म्हाका दिसता की तरी चलना तुमचें मदें. तर हांव मागतां डिसिजन घेवपाक, इमिजिएटली डिसिजन घेवचें आनी आमकां आश्वासन दी की जे पळय आमचे डिमांड्स आहा, वीच आर एक्चुअल डिमांड्स आहा, ते आमचे डिमांड्स तुमी घेवचे आनी ताबडतोब आमकां रिप्लाय दिवचे. हांव सांगूंक सोदतां गोवोरमेंटाक की सांताक्रूज लोकां कडेन तुमी खेळनाका. आतां आमचो पेशंट आतां काबार जाता, कित्याक आमी आतां 26 जे गोवोरमेंटाक डिमांड प्रेजेंट केलेले थ्रू MLA, दुसऱ्या दिसाक आमकां इमिजिएटली सांगलेलें करता म्हणून. आयज म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 15-17 डेज जाले आनी आजून आमकां कांयच हेजें सिट्युएशनाचें कांय हें जावंक ना. आमी लास्ट आतां MLA एक पावटी, सिन्स MLA इज इनवॉल्ड इन दीस, and it is not political movement, and we will get into we will ask MLA when is the date we are going to get, and if we don't get a proper answer from MLA, and if we are not getting, because we are not in contact with CM or any other minister, we are only in contact with MLA, so we'll ask the MLA, and the MLA is not giving us proper answer, or we feel like someone is taking us for ride. That means we will forget all these things, and we will, our next action will be seen now instead of telling people. Okay, when I am telling Santa Cruz people, kindly be ready for any kind of morcha or any kind of protest that we have to do as soon as possible. We will just get in touch with you as soon as possible. Thank you. हांव ह्या सरकाराक सांगूंक सोदतां की तुमी तो डिसिजन घेयना जाल्यार आमकां स्टार्ट करचें पडटलें लोकांचे फुडें वचोन प्रेजेंटेशन करून तांकां उठोवपाक, आनी आमी सगळे लोकांक उठयतले. आनी हें सांगूंक सोदता, तुमची असेंब्ली तुमी आमचें बजेट सेशन पळय जावपाचें आसा, त्या बजेट सेशनाक आमी डिस्ट्रप्शन करतले बाय ब्रिंगींग द पीपल ऑन टू द स्ट्रीट्स, एंड हाडपाक आमी असेंब्ली कडेन तुमकां उबे रावतले हें सगळें करपाक. सो आमकां हे स्टेप घेवपाक आमकां तुमी हें फोर्स करूं नाका. तुमी तर तुमकां आमकां तर रिप्लाय तर दिना जाल्यार आमी असेंब्ली घेवचेच पडटलें लोकांक घेवन, हें हांव आदींच फुडें सांगून दितां. तुम्ही पळयतात GNH.